उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेस्वर 41. 2 वर्सां बोलांतल्या उपरांत फारावक एक सोपन पडलें. तो नील न्हंयचे देगेर उबो आसलो. तेन्ना नील न्हंयतल्यो 7 सुंदर आनी टुणटुणीत गायो वयर सरल्यो आनी चोरोंक लागल्यो. उपरांत आनीक 7 वयर सरल्यो. ह्यो कुरूप आनी बारीक आसल्यो. ह्यो नील न्हंयतल्यो आयल्यो आनी हेरां 7 कुशीक नील न्हंयचे देगेर रावल्यो. आनी ह्या बारीक 7 त्या मोट्या 7 गिरासून उडयल्यो. उपरांत फाराव न्हिदेंतलो जागो जालो. तो परत न्हिदलो आनी ताका आनी एक सोपन पडलें. एकेच नळयेक 7 जून आनी भरलोलीं कणसां वयर सरलीं. उपरांत पळय, 7 बारीक आनी उदेंतेच्या वाऱ्यान सुकलोलीं कणसां भायर सरलीं. आनी ह्या सुकलोल्या कणसांनी त्या मोट्या 7 गिरासून उडयलीं. उपरांत फाराव जागो जालो आनी आपूण सोपनेतालो म्हूण ताका कळून आयलें. दुसरे सकाळीं ताचें मन उचांबळ जालें. आनी त्या सोपनाची समजणी घेवच्याक इजिप्तांतल्या सगळ्या मंत्र्यांक आनी जाणाऱ्या मनशांक ताणें आपोवन हाडलें. आपली सोपनां कितें तीं तांकां फारावन सांगलीं. पूण एकल्यानूय तांची समजणी दिली ना. तेन्ना त्या मुखेल बटलेरान फारावक म्हणलें, आयज हांव म्हजो गुन्यांव मनांत हाडटां. फाराव पादशाय तुज्या चाकरांचेर रागार जालो तेन्ना ताणें म्हाका आनी मुखेल पोदेराक राखणदार मुखेल्याच्या घरांत बंद केलें. एके राती आमकां दोगांकूय एक सोपन पडलें. आनी तांकां वेगवेगळी समजणी आसली. थंय एक तरनो धाकटो हेब्रेव राखणदार मुखेल्याक एक चाकर आसलो. आमची सोपनां ताका सांगलीं. आनी ताणें आमकां तांची समजणी दिली. आनी ताणें सांगलोलें तेच परी सगळें घडून आयलें. तुवें म्हाका आदले जुटयेक परतून दवरलोय, पूण त्या पोदेराक गळार मारलो. तेन्ना फारावन जुजेक बणकणेंत थावन आपोवंक धाडलो. आनी तांणी वेगीवेगीं ताका थंयचो काडलो. ताचें खाड काडटच आनी वस्त्रां बदलतच तो फारावच्या फुड्यांत आयलो. फारावन जुजेक म्हणलें, म्हाका एक सोपन पडलां आनी कोणाच्यानूच तें पारकूंक जायना. तूं सोपनाची समजणी दिताय म्हूण हांवें आयकलां. जुजेन जबाब दिलो, म्हाका तांक ना, पूण देव फाराव पादशाक तुका उपकारता ती समजणी दितलो. तेन्ना फारावन जुजेक म्हणलें, पळय, म्हज्या सोपनांत हांव नील न्हंयचे देगेर उबो आसलों. अवचीत 7 सुंदर आनी टुणटुणीत गायो न्हंयतल्यो वयर सरल्यो आनी थंय चोरोंक लागल्यो. उपरांत आनीक 7 कुरूप आनी बारीक गायो, केन्नाच हांवें इजिप्तांत पळोवंक नात तसल्यो, उदकांतल्यो वयर सरल्यो. ह्या कुरूप आनी बारीक गायांनी त्या पयल्या 7 पुटपुटीत गायांक गिरासून उडयल्यो. पूण तांकां गिरासल्या उपरांत कोणाकूच तें कळचें नासलें, कित्याक त्यो
आदले पोरी बारीकूच उरल्यो. इतल्यान हांव जागो जालो. मागीर आनी एका स्वप्नांत हांवें पळयलें. एकेच नळयेक 7 धोडीं आनी बरीं कणसां भायर सरलीं. उपरांत पळय, तांचे फाटल्यान 7 सुकलोलीं, बारीक आनी उदेंतेच्या वाऱ्यान करपलोलीं कणसां भायर सरलीं. आनी ह्या बारीक कणसांनी त्या दोंड कणसांक गिरासून उडयलीं. हांवें हें सगळें पारख्यांक सांगलें, पूण एकल्याच्यानूय म्हाका ताची समजोणी दिवंक जालें ना. जुजेन फारावंक म्हणलें, फारावचें सोपोन एकूच. देव कितें करतलो तें फारावक ताणें आदीं फुडेंच दाखयलां. 7 बऱ्यो गायो 7 वर्सां जावन आसात, आनी 7 बरीं कणसां, तशेंच 7 वर्सां सोपोन एकूच. आनी मागीर वयर सरलेल्यो 7 बारीक आनी कुरूप गायो म्हणजे 7 वर्सां आनी 7 पोकी उदेंतेच्या वाऱ्यान करपलोलीं कणसां म्हणजे दुकोळाचीं 7 वर्सां. हांवें फारावक सांगलां तशें देव कितें करूंक सोदता तें ताणें तुका आदीं फुडेंच दाखयलां. इजिप्ताच्या आख्ख्या गांवांत सुफळ आनी उपट पिकेचीं 7 वर्सां येतलीं. त्या उपरांत दुकोळ बुकेचीं 7 वर्सां उप्रासतलीं. त्या वरवीं आदली सुफळाय सगळे विसरतले, कित्याक हे बुकेंत सगळो गांव पाड जावन वेतलो. फुडें मारेकार दुकोळ पडटलो आनी हे वरवीं आदीं सुफळ आसलो म्हूण कोणाक उगडास लेगून आसचो ना, कित्याक तो दुकोळ भोव मारेकार जातलो. फारावचें सोपोन दुपेट. ताचो अर्थ म्हणल्यार देवान हें सगळें थारायलां आनी तो बेगीच घडोवन येशें करतलो. तर आतां तुवें एक बरो समजीक आनी बुदवंत मनीस वेंचून काडूंक जाय. ताच्या हातांत इजिप्ताचो देश आसतलो. तुवें आनीकूय जायते ओपशाळ वेंचून काडूंक जाय. आनी सुफलायेच्या 7 वर्सां पडटी वर्साच्या पिकाचो 1/5 वांटो कुशीनूच दवरूंक जाय. ह्या येतल्या बऱ्या वर्सांचो जेवणा खाणाचो सगळो ओरव तांणी फारावच्या हुकुमा खाल एकठांय करचो. आनी हो कुशीन काडलोलो ओरव शारांतल्या सगळ्या गुदांव कोंडांनी भरून दवरचो आनी तो जागृतायेन राखचो. हे पोरी इजिप्ताचेर येतल्या दुखेळ बुकेच्या 7 वर्सां पडटी इजिप्तांत गरज तितलो सांबाळलोलो ओरव आसतलो, आनी देशाचो लोक भुकेन मरचो ना. फारावन आनी सगळ्या ताच्या ओपशालांनी जुजेची येवजण मांडावळ मानून घेतली. आनी फारावन आपल्या ओपशालांक म्हणलें, जुजे परस पुरतो मनीस आमकां खंयसरूच मेळचो ना, कित्याक देवाचो आत्मो आनी बळ ताचे थंय आसा. आनी फारावन जुजेक म्हणलें, देवान तुका हाची सगळ्यांची ओळख दिल्या म्हणटच तुजे सारको विवेकी आनी शाणो मनीस दुसरो कोणूच ना. तर
म्हज्या गांवचो कारभारी तूं जातलोय आनी सगळीं म्हजी पोरसां तुज्या हुकुमाक पाळो दितलीं. हे सोदरेच खातीर हांव तुजेवन व्हड. फारावन जुजेक म्हणलें, हांव आतां तुका आख्ख्या इजिप्ता वयर राजपाल नेमता. फारावन आपल्या हातांतली मुदी काडली. हे मुदयेचेर पातशायची मोर आसली आनी ती जुजेच्या बोटाक घाली. ताच्या आंगाक बारीक सोनयेचें वस्त्र घालें आनी गळ्यांत भांगाराची सरपोळी. आपली दुसरी राजगाडी जुजेक चलोवंक भोवूंक दिली आनी ताचे मान राखणदार फुडें वचून आड्डोताले, दिमी मोडात. हे पोरी आख्ख्या इजिप्ता वयर जुजे राजपाल जालो. आनी फारावन जुजेक म्हणलें, हांव फाराव पातशाय, पूण आख्ख्या इजिप्तांत तुज्या हुकुमा भायर कोणूच हात वो पांय हालोवचो ना. आनी फारावन जुजेचें नांव जाफेनाथ पानेयाम दवरलें. आनी ताणें ओन गांवच्या यादनिकाची पोतिफेराची धूव आसेनात ताका ताची बायल करून दिली. आनी जुजेन आख्ख्या इजिप्तांत भोंवडी मारूंक सुरू केलें. फाराव इजिप्ताच्या राजाचे सेवेक जुजे वचून उबो रावलो तेन्ना तो 30 वर्सांचो आसलो. आनी जुजे फारावच्या मोऱ्यांतलो वचून सगळ्या इजिप्तांत भोवूंक लागलो. सुफळायेच्या 7 वर्सां पट्टी इजिप्तांत भरपूर पिकावळ जाली आनी 7 वर्सांचे सगळें पीक ताणें एकठांय केलें आनी शारांनी भरून दवरलें. एका एका शारांत सोर भोंवतीच्या शेतांचें पीक ताणें भरून दवरलें. आनी जुजेन इतलो ओरो एकठांयलो दर्याचे रेंवेसारको की जुजेन तो मापचो लेगून सोडलो, कारण तो खरेंच मेजूंक जायनासलो. दुकोळ बुकेचें वरोस सुरू जावचे आदीं जुजेक आसेनातीचे ओन गांवच्या यादनिकाचे धुवेचे 2 पूत जल्मले. ताणें म्हणलें, सगळे म्हजे उपद्रे, कश्ट आनी म्हज्या बापायचें कुटूंब देवान म्हाका सारकेंच विसरशें केलें. ह्या पासत ताणें आपल्या मालगड्याक मानासे नांव दिलें. ताणें अशें म्हणलें, म्हज्या अदृश्टाच्या देसांत देवान म्हाका भुरग्यांनी सुफळ केलो. ह्या पासत ताणें दुसऱ्या पुताक एफ्रायम नांव दिलें. इजिप्तांत बरें पीक जाल्लें. ती 7 वर्सां सोंपलीं आनी दुकोळाची 7 वर्सां सुरू जालीं. जुजेन सांगून दिल्लें त्या प्रमाणे सगळ्या भायल्या देसांनी भूक पडली, पूण इजिप्ताच्या देसांत सगळे सुवातेर जेवण खाण मेळटालें. इजिप्ताच्या देसांत दुकोळ पडलो तेन्ना लोक फारावाकडेन जेवंक खावंक मागूंक लागलो. पूण फारावन इजिप्तकारांक सांगलें, जुजेशी वचात आनी तो तुमकां सांगता तें करात. आख्खे प्रितुमेक दुकोळ पडलोलो. जुजेन
आपले गुदांव उगडले आनी इजिप्ताच्या लोकांक ओरव दिलो. इजिप्त देशांत दुकोळ वाडोन गेलो. आख्ख्या संवसारांतलो लोक जुजेकडलो ओरव विकतो घेवंक इजिप्ताक वेतालो, कित्याक आख्खे प्रितुमेचेर मारेकार दुकोळ पडलोलो.